विसव उपरांत तुमकां येवकार. शेनवारा मध्यानराती पडिल्ल्या पावसान हळडोणा किटलावाडो हांगसर पावसाच्या वाऱ्यान झाडां पेडां पडली. लायटीचे खांबे मोडले. वीज वचून लोकांक बरेच त्रास जाले. आरडीएक्सको खातीर हळडोणच्यान जोसेफ फर्नांडीस. सकाळी 8 आमकां कॉल येयलो की रानेवाडा किटला हांगा एक झाड पडलां म्हणून आंब्याचें. आमी रोखडो टर्नआउट केलो म्हापशेंच्यान. ते झाड तेजें क्लियर केलां, घर तेजें ओके. तेजो मातशें दुर्गाचेर पडून एक 10-15 हजार रुपया लॉस जाला. तशेंच कांबुल्ले एक कॉल येयलो घर झाड पडलां म्हणून. आतां हें जालां, क्लियर जालां. अशें तुमकां आयज कितले कॉलां येयले तशें? हे टोटल कालच्यान 4 जाली कॉलां. खोल्ले काल 2 झाडां पडलीं. गाडयेक मातशी डॅमेज जाली. ओके. आनी झाड कसले आहले? ते आंब्याचेच झाड आसले. ओके. आतां लॉस कितलो म्हणल्यार? लॉस 10-15 हजार सुमार जातलो हेचो लॉस. ओके. ओके. आयज कितें जालें? राती 2 सवाय 2 जाली तेन्ना कट करून आवाज येता म्हणून भायर येतात जाल्यार आंबो पडटलो सगळें. ते वारो पळय मारला तितून घुंवलो तो आनी पडलो सगळें. तेंचोय खांदो घुंवन तेंचोय पडला. आनी कितलो लॉस जाला? आतां 30-31 हजार तशें जातलें. ओके. आनी तुमी फायर ब्रिगेड बीन आपयलो? हय, फायर ब्रिगेडीक आपयली. येयली फायर ब्रिगेड, रोखडीच येयली फायर ब्रिगेड. आनी नितळ करून वाट पयली क्लियर करून दिले म्हाका. मेन प्रॉब्लम आहलो गोरवांक बोकड्यांची ती वाट आहा पळय ती बंद जाली. मेन रोड पयलो बंद जालो ते येवन साफ करून दिली. उरलेले आहा ते आतां मागीर हांव करून घेतलो. म्हजें नांव एमी परेरा. हांव किटलासान उलयतां, किटला हलदोना. राती अडेजांक पावस आनी वारो आयलो तेन्ना आमच्या घरा कुशीक आंब्याचो खांदो पडलो आमच्या शेजाऱ्याचो. आनी आमी ताका पावसा पयलीं कातर म्हूण सांगलो, ताणें कातरूंक ना. आनी 2 पोल मोडोन पडल्यात आनी आमकां रातीसान लायट ना आनी आमकां एकदम प्रॉब्लम जाला. आतां केन्ना करतले ते आमी नको, बेगीच केल्या पुरो म्हणून आमी आमची मागणी. ओके. तुमकां कोणाक लॉस जाला कितें? आमकां आमचे दुरीक हाडला, सपोर्टर आसलेलो आमच्या दुर्गान, आमच्या दुरीकूय हाडला व्हड आमचे. तशेंच आमचे नेबराक घर घेतला. तो आंब्याचे खांदो पडले तांचो राती आनी हो कचरो तांच्यानी हाडून उडयला. आमी पावसा पयलीं तो कचरो क्लियर करून सांगलें, तेवूय ते आयकना. आमकां एकदम प्रॉब्लम जाता. हो कचरो सगळो व्हांवून आतां रस्त्यार गेला.